तुम्ही दिसागर्दी जो इम्पॉर्टंट एक स्पॉट आसा बाकीच्या गोंयांचे सगळे इम्पॉर्टंट आसा म्हाज्या म्हायती प्रमाणे सरकारा कडेन हो विशय पावला आनी माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे आनी वनमंत्री श्री सुजीत राणे हे दोगूय हेजेर पॉझिटीव विचार करून ते धबधबे लोकांक पळोवपाक सगळे सेफ्टी मेजर्स बाकीचे सगळे जे परमिशन्स पळय कितें आसा लागता आनी बरे पद्दतीन सस्टेनेबल लोकांक कांय प्रॉब्लेम जायनासतना अशे पद्दतीन ते ओपन करतले अशी अपेक्षा आसा. ओके कितले बेनिफीट म्हणटा तुमकां? म्हणून ते हेजे पळय रोड सुरू जर केले जाय हेजे सुद्दां काही निर्बंध घालून योग्य रितीन लोकांक प्रॉब्लेम जावचे ना अशा पद्दतीन ते चालू करपाचे प्रयत्न आसता सरकाराचे आनी लोकांनी जे पळय कोण वयता तेणी सगळे जे कितें बंधन आसा जावं कायदेशीर बाबी पूर्ण करपाचे आसा ते करून तेजो आनंद घेवचो अशी म्हजी अपेक्षा. आणि पर्यटनाच्या सर दृश्टीन पळयत जाल्यार बॅन ह्यो कितलो म्हारग पडटा? पर्यटनाच्या दृश्टीन कितें आसा की सगळे विशय जे पळय आसा गोंयांत पर्यटनूच इम्पॉर्टंट जाल्लें आसा. म्हाका दिसता की आतां पावसांत हो जर विशय जर आमी जर समज जर बरे भशेन सुदारना जाय जाल्यार खुबश्यो अडचणी निर्माण जातल्यो सगळ्या लेवलाचेर. त्या खातीर सरकार ह्या योग्य रितीन पावल उखलून ते सॉल्व करतले. ओके सर, सावर्डे मतदारसंघातले जे सरपंच आहात त्यांनी तुमकां मिनिस्टरी खातीर डिमांड केला, तुमचें मत कितें आसा सर? ते कशें आसा तेंचे मनांतले विचार जे कितें आसा भावना आसा ते तेणी माननीय मुख्यमंत्र्यान पावयल्या आनी हांवें आज पर्यंत कितें केल्लें आसा की म्हाका जी जबाबदारी दिल्या ती जबाबदारी समर्थपणे प्रामाणीकपणे केल्ली आसा. पण सर तुम्ही ऐच्छिक आसा? कशें आसा की हांवें जर समज ती जबाबदारी जर समज दिली जाय जाल्यार ती म्हाका करून तशेंच पार करची. पण सध्याची सरकारची सर कामगिरी पळयत जाल्यार तुमकां कशें दिसता? सरकारची कामगिरी म्हणजे कशें आसा की फाल्यां सकाळी समज नेमान जावं ही जबाबदारी तूं घे आनी ही जबाबदारी तुवें करपा जाय म्हणून जाल्यार ती करचीच पडटली आनी ती करपाची म्हाजी तयारी आसा.